झोपा मेट तुमका झोपा मेळना घरांक उजवाड पडना. माझ्यान काम जाणार न्हू पयलीं काम करा आतां सामान कोण तूं सारकें कोण हाडून म्हाका सामान. धनसोडो गांवांतल्या एका साद्या घरांत कितलीशींच वर्सां जाली एक सायलंट संघर्ष चालू आसा. ही काणी दुख्खाची, हट्टाची आनी एका बापायच्या जापसालदारकेची. तुळशीदास गांवकराचें घर एक अशें वास्तव्य सांगता जे उतरांनी मांडपाक कठीण आसा. कांय वर्सां पयलीं तुळशीदासाच्या बायलेची मानसीक स्थिती बिगडली. ताच्या उपरांत कांय वर्सांनी पॅरलायज्ड अटॅक येवन तिचे हात पाय धरून ती हातरुणार पडली. ह्या सगळ्या परिस्थितींत लग्नाच्या वयाची आशिल्ली धूव ती सुद्धा मानसीक अस्थिरतायेन झुजता. ह्या सगळ्यांचो तुळशीदासाचेर तणाव आनी जापसालदारकेचो दोंगर कोसळ्ळा. दर सकाळी तुळशीदास शिरोड्या वचून मेळटा ते बारीक सारीक काम करून 4 पयशे कमयता आनी घरच्यांचें पोट भरता. चडश्यो राती ती उपाशीच न्हिदता अशें तो सांगता. अरे बोट एकल्याला खाम्याला तेच पण काडलेलो. झोपा मेट तुमका झोपा मेळना घरांक उजवाड पडना. काळोख चेडूं आतां तिका 10 वर्सां वयर जाली. कोणाक बायलेक तकलेन हांवें 10 वर्सां वयर जाली दिता म्हाका तूं सारकें कोण ताच्या खातीर आनी म्हाज्यान काम जाणार न्हू पयलीं काम करा आतां सामान कोण तूं सारकें कोण हाडून म्हाका सामान. 1 म्हयने उरली बायल मामोळे मेंटेना मागीर 1 3 5 6 दीस उरलेले त्या चेडूं बद्दल हात हलवात चेडूं बद्दल पळय. तुळशीदासाक सगळ्यांत चड काळजी आपल्या धुवेची. ताची मानसीक स्थिती बरी नाशिल्ल्यान तिका लग्न करपाची खंत ताका भोगता. ह्या सगळ्या आरिश्टा आड तुळशीदास शांतपणान लढो उबारतना आमकां दिश्टी पडटा. कोणीय तरी ताच्या काळखे जिणेंत उजवाड हाडटलो ह्या आशेन तो जगता. पासून अंदाजे 4 ते 5 किलोमीटर आशिल्ल्या धनसोडा गांवांत तुळशीदास गांवकर आनी तेची बायल आनी एक अंदाजे 30 वर्सांची पिरायेची तिची धूव रावताली. गेले 10 वर्सां पयलीं बायलेची मनस्थिती बिगडली. त्याच उपरांत जें घडलें तें आनी दुर्दैव ठरलें. एक 4-5 वर्सां पयलीं बायलेक पॅरलायज्ड अटॅक येयलो आनी तिची सगळी जी घराक हालचाली आसली ती बंद जाली. सगळी जबाबदारी तुळशीदास आनी तेचे धुवेचेर पडली. त्याच टेन्शनान धुवेची 1-2 वर्सां पयलीं मनस्थिती बिगडली. धुवेक तरी कोणी तरी मदत करून तिका सुदारपा खातीर खंय तरी हॉस्पिटलांत व्हरून दवरची अशी तेजी चिंता सद्याक वाडलेली दिसून. सो सरकार हेजे कडेन गांभिर्यान पळयतले अशी स्थानीक लोकांची मागणी आसा. द वॉयस खातीर शिरोडेच्यान स्वप्नेश च्या. The voice for Goy.